गोंयांत ज्यो बेकायदेशीर धिरयो चलता तशेंच भायल्या राज्यांतल्यान बेकायदेशीर गोमांस गोंयांत येता ताचेर कारवाय करची म्हूण गोरक्षकांनी उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन भेटयलां। RDX गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। सुरक्षा अभियानातर्फे हांगासर निवेदन सादर केल्लें आसा जी गोंयांत इल्लिगल बुल फायट्स चलता आनी भायल्या राज्यांतल्यान खास करून कर्नाटक राज्यांतल्यान जे बीफ गोंयांत येता इल्लिगली तेजेर तुमी कारवाई करची अशी मागणी आमी तांच्या समोर दवरलेली आसा। आज मेन कलेक्टर नसल्या कारणान आमी AC1 ह्या कलेक्टरा कडेन तांचे कडेन डिस्कस केले, तांकां सांगलें निवेदन, तांच्यांनी वाचून घेतलें आनी त्या नंतर तांकां सांगलां आमी तुमी मिटींग कॉल करा, कारण हो विशय काल आनी आज न्ही, गोवंश रक्षा अभियान आमी 2012 पासून इल्लिगल बुल फायटाचेर भरपूर वेळा तांकां सांगलेलें आसा, मिटिंगेनूय सांगलेलें आसा। इवन हायकोर्टान जेन्ना आमी आमचे ॲडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस हांची जी मेन पिटिशन असले हायकोर्टान आनी त्या पिटिशनाचेर डायरेक्शन दिल्लें की गोंयांत सगळे बुल फायट बंद करचे, पूण तरी आसतना ते बुल फायट खूब वेळा चालू असले म्हणून आमी एक 2017 परत कॉन्टेम्प्ट पिटिशन फायल केल्लो आनी त्या कॉन्टेम्प्ट पिटिशनान हांवें एफिडेविट बिफोर हायकोर्ट फायल केल्लें की पेडणे हांगासर तेन्ना बुल फायट चलताली आनी तें सगळें हांवें कंप्लेन केल्ली ते बंद करचे म्हणून। आतां गेल्या विकान जी बुल फायट जाली मांद्र्या थंयसर त्या वेळार एक बैल मेलो आनी एक बैल इंजर्ड जालो आनी त्या बैलाक तांच्यांनी पुरलो काय खंय कितें स्लॉटरिंगाक दिलें काय खबर ना, पूण एक गजाल केली थंयच्या PIन की एटलिस्ट ते नोटिफाय केलें कोण ऑर्गनायझर आनी तेंचेर FIR नोंद केली। वेऱ्याज अदर ज्यो खूब कडेन जाताले बुल फायट ताचेर कांयच पुलीस एक्शन जायनासली, पूण FIR नोंद करून फक्त विशय थारलो अशें न्ही, कारण जेन्ना हायकोर्ट डायरेक्शन आसा की तुमी सगळे बुल फायट बंद करचे, ते बंद जायना तो पर्यंत आतां आमी ह्यान फुडें ओगी रावचे ना। हे मांद्र्याचे ग्रामदैवत जे आसा भगवती आणि सप्तेश्वर आसा, जो सप्तेश्वर जो आसा तो जागृत आसा, तो महादेवाचो साक्षात अवतार आसा। आमकां मांद्र्यांतलो सप्ताह खबर आसा, नोव्हेंबराच्या कार्तिक एक सप्ताह जाता, तो सप्ताह जो आसा तो कित्या खातीर जाता तर ह्याच बैला खातीर, ह्या शेतकऱ्या खातीर ज्या वेळाचेर पावस पडांक ना मांद्र्यात त्या वेळाचेर सगळे शेतकार मांद्र्यांतले सगळे जाण शेतकार जे आसात हे सप्तेश्वरा कडेन गाराणे घातले तेंच्यांनी। अशें जागृत देवस्थान सप्तेश्वराचें आसतना थंय नंदी आसतना त्याच नंदीच्या फुड्यान नंदीची हत्या जाता, हे सगळ्यांत क्रूर आसा। गोमंतक सेना ही संघटना म्हणून ज्या प्रकारच्यो मागण्यो रास्त मागण्यो ज्यो आसा गोप्रेमींच्या मागण्यांचें प्रतिनिधित्व जे गोवंश रक्षा अभियान हनुमंतजी परब आणि बाकीचे आमचे सहकारी जे आसा तांच्या तर्फे कलेक्टरांक जे केले अत्यंत सिरियस विशय आसा। हे हिंदू विरोधी हिंदू द्रोही सरकार आसा, मिरयतना व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली मिरयता, शिवाजी महाराजांचे पुतळे आणि खंय खंय कितें कितें व्हडली तत्वज्ञानात सांगता, पण प्रत्यक्ष कृतीचो जेन्ना वेळ जेन्ना येता तेन्ना हे सरकार जे आसा ते मूलभूत आमची हे जे आसा संस्कृतीची प्रतीकां जी आसा ते चिड्डुपाचें काम करता। हाचे वायट परिणाम सरकाराक येणाऱ्या काळात भोगचे पडटले।